After numerous years of fatal accidents, protests and continuous demands, the construction along the infamous Karmal Ghat is gradually approaching its completion. Although the progress is appreciated, residents of Kankona are left questioning why their area, regardless of the governing administration, has repeatedly been neglected. Our reporter Devidas Gaonkar brings you the details. काणकोण तालुक्यात आशिल्ले अडचण्यो त्याच बरोबर काणकोण तालुक्याच्या संबंधित आशिल्ल्यो ज्यो अडचण्यो आसात त्यो सातत्यान सरकाराकडे लोकांक झगडचें पडला. खंयचें सरकार जरी आयलें जाल्यार सुद्दां त्या सरकारान काणकोणच्यो अडी अडचण्यो तडीक लावपा खातीर आपूण जावन फूल स्विंग पद्दतीन केन्नाच मुखार येवन त्यो जाग्यार घायल्यो ना. प्रत्येक प्रॉब्लेमा वेळार काणकोणकारांक रस्त्यार देवपाची परिस्थिती हाडल्या आनी ती परिस्थिती स्वताक आपणावन त्या परिस्थिती कडेन झगडून तांच्यांनी आपली जी परिस्थिती म्हणजे आपले जे प्रॉब्लेम आसा त्यो जाग्यार घालपाचो यत्न केला. काणकोणांतल्यान जेन्ना आमी मडगांव वयता त्या वेळाचेर जो आमकां करमल घाट म्हणून मेळटा, ह्या करमल घाटाचेर सातत्यान इतले अपघात जाताले की आठवड्याक 2 ते 3 आनी म्हयन्याक 10 ते 12 अपघात जाताले. अशे ह्या एक्सिडेंट जावपी ह्या रस्त्याक किंवा ह्या ज्या करमल घाटाक लोकांनी तर मरण घाट हे नांव दिल्लें. पूण जेन्ना लोकांच्या मागणी नंतर सरकारी सुशेगाद आशिल्ले त्या वेळाचेर लोकांनी परत सातत्यान रस्त्यार देवपा खातीर हालचाली सुरू केल्यो. कांय जाणांचेर केशीय जाल्यो आनी त्याच बरोबर काणकोणच्या लोकांक सपोर्ट म्हणून काणकोणांतल्या मिडिया त्याच बरोबर संपूर्ण गोंयच्या मिडियान हो विशय तितल्याच नेटान लावन धरलो. आनीक जो हो करमल घाट म्हणजे मरण घाटाचेर आशिल्ले हे डेंजर स्पॉट म्हणजे ते सामके परत अपघात जावपाचे वळण आसा ते आतां जणू काय पूर्ण जावपाच्या धडेर पावलेले आसात. सद्याक हे जे वळण जे आसा जाग्यार पडलेल्यान हांगासर रस्तो आतां दुप्पट इतलो रुंद जाल्लो आसा आनी हांगासर आमकां दिश्टी पडटा हे जे काम आतां युद्ध पातळीचेर सुरू आशिल्ल्या कारणान ते येणाऱ्या म्हाका दिसता एक 15 ते 20 दिसां भितर पूर्णपणे सिस्टमॅटीक जाग्यार पडटले. आनीक हो जो करमल घाटाचेर अपघात जावपाचो सिलसिला चालू आसा हाका एक खंय तरी सोल्युशन मेळटलें अशें हेतू दवरून काणकोणकार जे आसात आतां ते सरकाराक थँक्यू म्हणपाक लागल्यात. Devidas Gaonkar, Subhashish Govekar and Omkar Nishprabhu for Goa 365.